भवनो आनी भयणीनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तांक हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजकाचे नवे आयच्या दिसाच्या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगान स्वागत म्हणटा. येदोळ म्हणसर 89 कार्मेल बायबल क्लास आमी चलोवन वेल्यात. सुरवेच्या क्लासींनी सुमार 10-12 क्लासींनी पवित्र पुस्तका विशयींत जेराल समजुनी आमी जोडून घेतल्या. जनरल इंट्रोडक्शन टू द बायबल. त्या उपरांत पवित्र पुस्तकाचो पयलो ग्रंथ उत्पत्ती ग्रंथ आमी सविस्तार रितीन हर एक वोळ वाचून ताचो अर्थ समजूंक प्रयत्न केला. अशें आमी 89 कार्मेल बायबल क्लासी दिल्यात. आयची क्लास 90th कार्मेल बायबल क्लास आनी हांगसर आमी पवित्र पुस्तकाचो दुसरो ग्रंथ तो जावन आसा निर्गमन ग्रंथ आमी अध्ययन करतले. आमकां कळीत आसा बायबलाचे सुरवेचे 5 बूक पेंटाटूक म्हणटात. तेंचे आमी कोंकणीन सांगचें जाल्यार मोइजेचें धर्मशास्त्र वा मोइजेचें पंचग्रंथ. पंच म्हळ्यार 5. हातून येदळूच आमी एक बूक शिकून जाला तर आतां आमच्या अध्ययनाक आसो दुसरो ग्रंथ मोइजेच्या पंचग्रंथांतलो आनी तो जावन आसा निर्गमन ग्रंथ. तर आतां ह्या दुसऱ्या ग्रंथा विशयींत थोडी मुळावी जाणवाय आमी समजूंक फावो. हर एका अध्यायाचेर वळीचेर आमी स्टडी करच्या पयलें जेराल संगती ह्या ग्रंथा विशयींत समजूंक प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें ह्या ग्रंथाचें नांव. ग्रंथाचें नांव हेब्रेव भाशेंत हें पुस्तक वा एल्ले शेवोत म्हणजे ही ती नांवां म्हणून शब्दांनी अर्थ जाता. आज आमी कोंकणींत निर्गमन ग्रंथ म्हणटा, इंग्लिशांत एक्सोडस म्हणटा, पूण ह्या पुस्तकाचें हेब्रेव भाशेंत नांव जावन आसा वा एल्ले शेमोत. अशें म्हळ्यार ही ती नांवां. कोणाची नांवां? इजिप्ताक आयिल्ल्या पात्रियर्कांची नांवां. कित्याक हें नांव दिलां? निर्गमन ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायाच्या पयल्या वळींत अशें बरयलां, ही ती नांवां इस्रायेलाच्या पुतांची. पळया, हें ग्रंथ ही ती नांवां म्हणच्या शब्द संगता सुरू जाता. आनी हेब्रेव भाशेंत एक रिवाज आसले की पुस्तकाच्या सुरवेच्या शब्दांनीच त्या पुस्तकाक नांव दिवचें आसलें. त्या देखून निर्गमन ग्रंथाक हेब्रेव भाशेंत वा एल्ले शेमोत म्हूण नांव जाता. तें कोंकणीक तर्जुमो करचें जाल्यार ही ती नांवां. पूण आमकां कळीत आसचे प्रमाणे इंग्लिशांत एक्सोडस म्हणटात. एक्सोडस म्हणचें नांव खंय तावन आयलें? ग्रीक भाशेंत सेप्तुअजिंत म्हळ्यार हेब्रेव बायबल
ग्रेक भाशेक भाषांतर केल्ले वेळार ह्या ग्रंथाक एक्सोडस म्हूण नांव आयलां. ग्रेक भाशेंत ह्या पवित्र पुस्तकाच्या दुसऱ्या ग्रंथाक एक्सोडस म्हूण नांव दिलां आनी ते इंग्लिशाक तर्जुमो करता आसतना भायर वेचें खंय तावन इजिप्तांत तावन पयणार वेचें उतरोवचें म्हूण अर्थ जाता. हेब्रेव भाशेंत वा एल्ले शेमोत म्हळ्यार ही ती नांवां. हें पुस्तक ग्रेक भाशेक भाशांतर करता आसतना थंयसर ताचें नांव एक्सडस जाता आनी हाचो अर्थ जावन आसा भायर वेचें, पयणार वेचें, उतरोवचें. तेंच आमच्या कोंकणीक तर्जुमो करतना भाशांतर करतना तें निर्गमन, एक्झिट, निर्गमन खंय तावन इजिप्ता तावन म्हणून हांगासर अर्थ मेळटा. तर आतां आमी सुरवेर ह्या ग्रंथाच्या नांवा विशयंत समजुणी जोडली. दुसरो अंश, हो ग्रंथ कोणें बरयला? ह्या ग्रंथाचो ग्रंथकर्त वा बरयणार कोण? हो ग्रंथ जागृतकायेन वाचल्यार ह्या सवालाक जबाब दिवंक सुलाभ जाता. तर कोण तो बरयणार? सांप्रदायिक चिंतपा प्रमाणे ह्या पुस्तकाचो बरोवपी मोइजे. ह्या पुस्तकाचो मात्र न्ही, सुरवेच्या 5 पुस्तकांचो बरयणार मोइजे म्हणून एक चिंताप आसा. सांप्रदायिक रितीन हें आमी मानून घेतलां. त्या देखून त्या सुरवेच्या 5 बुकांक नांव आसा मोइजेचे पंचग्रंथ, मोइजेचे धर्मशास्त्र म्हणून. आनी हाका 1-2 दाखले आमकां ह्या पुस्तकान मेळटात. निर्गमन ग्रंथ 17वो अध्याय 14वी वळ आमी घेतली जाल्यार आमालेकितांचे विरोध जोडलेल्या जैता विशीं मोइजे एका पुस्तकान बरोवन घालता म्हूण बरयलां. आमालेकितांचे विरोध जोडलेल्या जैता विशीं मोइजे एका पुस्तकान बरोवन घालता. ह्या एका आदाराचेर ह्या ग्रंथाचो बरयणार मोइजे म्हणली एक सांप्रदायिक शिकवणूक आसा. तशेंच निर्गमन ग्रंथ 30 आनी 4 अध्याय वळी 20 आनी 7 20 आनी 8 थंयसर देव मोइजेक बरोवंक ताकीद दिता. मोइजे बरय रे म्हूण देव ताका आदेश दिता. हो एक वादी मोइजेच ह्या ग्रंथाचो बरयणार मनशाक पुष्टी दिता. हे सांप्रदायिक चिंतप, ट्रेडिशनल व्यू. पूण आतां आधुनीक चिंतपा प्रमाणे ह्या ग्रंथाचो बरयणार मोइजे न्ही. हांवें तुमकां उत्पत्ती ग्रंथाच्या सुरवेर प्रस्तावीक चिंतपां दिता आसतना, जनरल इंट्रोडक्शन टू जेनेसिस दिता आसतना सांप्रदायिक शिकवणूक कितें म्हणटा, तशेंच ह्या ग्रंथाचो वा ह्या पुस्तकांचो बरयणार मोइजे न्ही मनशाक आधुनीक चिंतप कितें म्हणटा हें हांवें येदोळूच सांगलां. त्या देखून परत्यान तें हांव तुमकां सांगूंक वचना. मोटव्यान इतलेंच सांगूंक आशेता की निर्गमन ग्रंथाचो बरयणार मोइजे म्हणजे एक सांप्रदायिक चिंतप आसा आनी ताका आधार म्हणले बरी ह्या पुस्तकांतच 1-2 दाखले आसात. हांवें ते येदोळूच वाचून सांगले. देवूच मोइजेक म्हणटा बरोवन घाल रे मोइजे म्हणून.
आमालेकितांचे विरोध जोडलेल्या जैता विशयी मोइजेन पुस्तकांत बरोवन गेला म्हणून सांगला. पूण आधुनिक चिंताप सांगता की आधुनिक अध्ययन सांगता की मोइजे ह्या पुस्तकाचो बरयणार न्हय म्हूण. तितलें आमी मोतींत दवरचें. आतां निर्गमन ग्रंथांत सांगलेल्यो संगती केदाळा घडलेल्यो हे एक चारित्रीक गणितगी म्हणजे एक सवाल. निर्गमन एक चारित्रीक गणित, व्हडली मायेची काणी न्हय, बगार चारित्रीक गणित. ते खंयच्या वर्सा आनी केदाळा घडलें हे सवाल वाजपी. ह्या सवालाक जबाब म्हणले परी पुरातन काळाच्या एका दस्तावेजांत अशें वाचूंक मेळटा. क्रिस्तपूर्व म्हळ्यार जेजू येवच्या की 1220 इस्वेंत इस्रायल परजा खानान गांवांत वस्ती करताली. मेर्नेपत म्हणलो राय रामसेस दुसऱ्या रायाचो उत्तराधिकारी. हो रामसेस दुसरो इजिप्त देशाचे आडाळतें चलयतालो. 1290 to 1224 ह्या वर्सा इजिप्त देशाच्या रायांक फारावो म्हूण आपयताले. मेर्नेपत रायान क्रिस्तपूर्व 1213 to 1204 पर्यंत इजिप्तांत राजवटकी चलयली. ह्या रायाचे राजवटके काळार निर्गमन घडलें म्हणून इस्रायल स्टेल्ले म्हणल्या दस्तावेजांत वाचूंक मेळटा. मोटव्यान तुमकां सांगचें कितें म्हळ्यार निर्गमन एक घडपा न्हय, एक काणी न्हय, बगार एक चारित्रीक गणित. हे गणित मेर्नेपत म्हणलो राय इजिप्तांत राजवटकी चलयत आसतना घडलें म्हणल्याक इस्रायल स्टेल्ले म्हणलें एक दस्तावेज कारण जावन आसा. इस्रायल स्टेल्ले म्हणल्या एका दस्तावेजांत निर्गमन ग्रंथ वा निर्गमन ग्रंथांत बरयलेल्यो संगती केदाळा घडल्यो म्हणल्या विशयंत उल्लेख आसा. म्हणटच तें एक चारित्रीक गणित. आतां आमी बायबलाचो निर्गमन ग्रंथ उक्तो करया. तुमच्या बायबलांत त्या ग्रंथाच्या सुरवेक एक पानांत थंयसर त्या बुका विशयंत एक जनरल इंट्रोडक्शन दिलां, एक प्रस्तावन दिलां. थंयसर त्या प्रस्तावनांत पयलेंचो भाग येदोळूच आमी समजून घेतलो. दुसऱ्या भागांत हो सगळो निर्गमन ग्रंथ कशें वांटे करयेत म्हूण सांगलां. उत्पत्ती पुस्तकांत 50 अध्याय आसले, निर्गमन ग्रंथांत 40 अध्याय आसात. हे 40 अध्याय कशें वांटे करयेत म्हणून थंयसर त्या दुसऱ्या भागांत सांगलां. आमी वाचया तें. इस्रायल परजेची वाडावळ आनी तिचें गुलामपण पयलींच्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा. मोइजेचो जल्म, ताचें तरणाटपण आनी पळापळ दुसऱ्या अध्यायांत. मोइजेचें आपोवणें आनी इजिप्ताक परतप तिसऱ्या आनी चवथ्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. फाराव्याची दारुणाई आनी दाखर्गां 5 तावन 11 ह्या अध्यायांनी आमकां वाचूंक मेळटा. पास्काचो संभ्रम आनी निर्गमनाक तयाराय आमकां हे 12व्या अध्यायाच्या 1 वळी तावन 13व्या अध्यायाच्या 16 ह्या वळी पर्यंत
थंयसर वाचूंक मेळटा. निर्गमन आनी तांबड्या दर्याची उतरण 13th chapter 17th verse to 15th chapter verse 21 म्हणसर सिनाई पर्वताक पळयन 15th chapter verse 22 to chapter 19 verse 2 सिनाई पर्वताचेर सल्लो chapter 19 verse 3 to chapter 24 verse 18 तांतून 10 उपदेश 20वो अध्याय वोड 1-17 पर्यंत सल्ल्याचें पुस्तक अध्याय 20 आनी 1-20 आनी 3 पर्यंत सल्ल्या पेट पवित्र तंबू आनी याजकपण हांचे विशयंत नियम आमकां 25व्या अध्यायातावन 30 आनी 1 अध्यायांत वाचूंक मेळटा. सल्लो मोडाप आनी ताचो परिणाम अध्याय 30 आनी 2 30 आनी 4 पर्यंत सल्ल्या पेट पवित्र तंबू आनी याजकपण हांचे विशयंत दिल्ल्या नियमांचें पाळप अकरेच्या 5 अध्यायांनी म्हळ्यार 35 to 40 अध्यायांनी आमकां वाचूंक मेळटा. तकलेवन करीचें म्हणना हे विशय ह्या एका पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात म्हणून समजल्यार पुरो. कित्याक म्हळ्यार आमी आतां एक अध्याय एक सेंटेन्स वाचून समजूंक प्रयत्न करतले हांव आनी तेन्ना खंडीत जावन हे विशय थंयसर येतात. पूण पयलेंच आमकां एक जेराल पिंतूर मोतींत आसा जाल्यार तें आमकां समजूंक सुलाभ जाता. त्या देखून तुमचे मुखार हे विशय हांवें प्रस्तूत केलो. आतां 11च्या भागांत निर्गमन ग्रंथांत सांगलेल्यो संगती कित्याक गरजेच्यो वा हांगासर सांगलेल्या संगतीचो महत्व कितें म्हणून थंयसर आमकां सांगलां. कितें म्हणटा तें आमी वाचया. निर्गमन पुस्तकांत आटापिल्ले विशय धार्मीक दृश्टेन वर्त्या महत्वाचे. देवान आपले पदवेन इस्रायल परजेक तिच्या गुलामपणांतली भायर काडून केल्ली सोडवण देवा आनी इस्रायल परजे मदलो सल्लो इस्रायल परजेचे चरित्रेंत मोइजेन लोकाचो फुडारी शारोती आनी देवा आनी लोकां मदलो मध्यस्थ जावन घेतिल्लो पात्र ह्या पुस्तकाक विशिश्ट स्थान दितात. इस्रायल परजा धार्मीक उत्सवाच्या संदर्भार ह्या पुस्तकांतले विशय उगडासाक हाडून संभ्रमताली. क्रिस्ती लोक ह्या पुस्तकांत विवरिल्लीं गणितां देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं केल्ले सोडवणेचें आनी नव्या सल्ल्याचें प्रतिरूप म्हूण लेखता. इतल्यान ह्या पुस्तकाचो महत्व कितें म्हणून आमी समजून घेतल्या. भोव न्ही भणिनो निर्गमन ग्रंथ आमी घेतलो जाल्यार ह्या पुस्तकाचो एक जेराल विशय म्हळ्यार आयडेंटिटी अस्तित्व वा एका व्यक्तीचें व्यक्तित्व. हांगासर व्यक्ती न्ही बगार इस्रायल परजेचें व्यक्तित्व वा अस्तित्व. आतां बायबलाचो सुरवेचो ग्रंथ द बूक ऑफ द बिगिनिंग्स म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या रचने विशयंत तें पुस्तक आमचे लागीं उलयलें. जेराल रितीन ह्या संवसारांत कशें सक्कड हर संगती जल्माक आयल्यो म्हूण. आतां हें दुसरें पुस्तक द बर्थ ऑफ अ नेशन एक राष्ट्र कशें जल्मून आयलें म्हूण सांगता. उत्पत्ती पुस्तक
जेराल रितीन कशें सर्व संगती जल्माक आयल्यो म्हूण सांगता जाल्यार त्या संगतीतावन एक राष्ट्र कशें उत्पन्न जालें वा एक राष्ट्र कशें जल्माक आयलें म्हणून हें दुसरें पुस्तक आमकां सांगता. खंयचें तें राष्ट्र? इस्रायल राष्ट्र. ह्या पुस्तकाच्या सुरवेर फारावो इजिप्ताचो राय इस्रायल पोरजेक कश्टिता. कित्याक कश्टिता? ही पोरसां जाकोबातावन देवोन आयिल्ली. इस्रायल आनी इजिप्तकारा मदें एक बरो संबंध आसलो तें विसरता आनी ह्या इस्रायल पोरजेक इस्रायल पोरजा म्हणून मानून घेवंक तयार ना. इस्रायल पोरजेक एक ताचेंत अस्तित्व आसलें पूण तें अस्तित्व ती आयडेंटिटी आतां हो फारावो राय नवो राय वळखूंक तयार ना आनी तांकां दोग सुरू करता. इस्रायल पोरजा कशें इजिप्ताक पावली म्हणून आमी आदल्या क्लासीनी समजून घेतलां. आतां कितें जाता गे म्हळ्यार देव मोयचे मुखांतर ह्या इस्रायल पोरजेची अस्तित्व वा व्यक्तित्व कितें म्हूण दाखोवन दिता. प्रतीक जावन तांकां सोडोवचे मुखान आनी उपरांत ह्याच पोरजे लागीं एक सल्लो करचे मुखांतर ह्या पोरजेक एक नवें व्यक्तित्व, एक नवी आयडेंटिटी, एक नवें अस्तित्व दिता. कशें? सल्ल्या मुखांतर. पळया, आयडेंटिटी, व्यक्तित्व, अस्तित्व म्हणलो एक विशय ह्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळचो गे म्हूण. आमकां एक आयडेंटिटी कार्ड आसा न्ही गे, जावं पुरो आमचें आधार कार्ड, जावं पुरो आमची वोटर आय डी, वा खंयचे एका कॉलेजीक, इस्कॉलाक वा एका एसोसिएशनाक सिरवल्ले वेळार आमकां एक कार्ड मेळटा, आयडेंटिटी. आतां तुमकां कळ्ळें आयडेंटिटी म्हळ्यार कितें गे म्हूण. तें कार्ड पळयतना आमकां कळटा, हो हाचें नांव अशें, हाची प्राय इतली, हो हांगासो, हो ह्या एका संस्थेचो सांदो म्हूण. तशेंच इजिप्तांत आयिल्लो नवो फारावो राय इस्रायल पोरजेचें अस्तित्व वळखूंक तयार ना. ह्या वेळार देव मोयचे मुखांतर गुलामपणांत आशिल्ल्या आपणाच्या पोरजेक सुटोवन तांकां तांचें अस्तित्व दिता आनी उपरांत ह्याच इस्रायल पोरजे लागीं एक नवो सल्लो करचे मुखांतर तांकां आनी एका रितीचें अस्तित्व दिता. सो आयडेंटिटी म्हणचो विशय ह्या निर्गमन ग्रंथांत आमकां प्रमुख जावन दिसून येता. मुखार जे कितें आमी येदळूच उत्पत्ती ग्रंथांत थोडे विशय समजून घेतल्यात ते विशय आमकां निर्गमन ग्रंथांतय वाचूंक मेळटात. खंयचे ते? देव प्रॉमिस्ड सीड, देवान एक कुळी बसयल्ली आनी ती कुळी प्रामाणीकपणान राखून व्हरचे मुखांतर देव ताचें साल्वासावाचें काम मुखारून व्हरता. God's continuing plan for man's salvation through the preservation of the promised seed. मनशाची सोडवण करचे खातीर जे कितें देवान बसयल्लें तें प्रॉमिस्ड सीड तो मुखारून व्हरता, तांचो नाश जायना. हो विशय निर्गमन ग्रंथांत मुखारून वेता. जे कोण
देवाची कुशी करता, जे कोण देवा संगता काम करूंक आशेता तांकां देव विंचता आनी ताचे मिसांव मुखारून व्हरूंक तो अधिकार दिता. गॉड्स डिवाइन इलेक्शन of those chosen to fulfill his plan and to carry the authority of his name. हो विषयी उत्पत्ती ग्रंथांत आसलो, आता निर्गमन ग्रंथांत मुखारून वेता. देव हांगसरी व्हडल्याच्या बदलाक धाकट्याक विंचता, मलगड्याच्या बदलाक निमाण्याक विंचता. God's preference for the younger over the elder in his election. उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां पळोवंक मेळ्ळा तो विशय, निर्गमन ग्रंथांतय आमकां तो पळोवंक मेळटा. God's gift of salvation in the midst of judgment आनी chaos. जेन्ना मनीस पातक करता तेन्ना त्या पातकाची शिक्षा तो मागून घेता. अशी शिक्षा मनीस अनुभव करतना सयत देव ताचें साल्वसांव तो दिता. उत्पत्ती ग्रंथांत जायतीं निदर्शनां आमी ती पळयल्यांत. आतां ह्या निर्गमन ग्रंथांतय हो विशय आमकां परत्यान पळोवंक मेळटलो. आखरेक वायट घडता वय, पूण त्या वायटा वरवीं देव बरें हाडूंक चिंता. वायटा मुखांतर देव तें वायट बऱ्याक पडोशें करता. उत्पत्ती ग्रंथांत हो विशय आमी पळयला. आतां तोच विशय हांगा ह्या निर्गमन ग्रंथांतय मुखारून वेता. तर उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयल्ल्यो थोड्यो संगती कशें आमकां परत्यान ह्या निर्गमन ग्रंथांतय पळोवंक मेळटा म्हणचे विशयंत आमी आमकांच जागृत केलें. सो मुखार हो अध्याय आमी शिकतना हे विशय आमकां समजूंक सुलाभ जातात. ह्या पुस्तकाच्या नांवा विशयंत आमी समजून घेता आसतना ह्या पुस्तकाक इंग्लिशांत एक्सोडस म्हणून नांव दिल्लें म्हणून आमी समजल्या. एक्सोडस म्हणचे नांव ग्रीक भाशेच्या भाशांतरांतून आयलां. अर्थ द वे आउट ऑफ इजिप्ट. इजिप्तांतून भायर वेचें. डिपार्चर आउट ऑफ इजिप्ट म्हूण अर्थ जाता. निर्गमन हो एक प्रमुख विशय ह्या पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळचो. पुस्तकाचें नांवच आसा निर्गमन आनी निर्गमनच ह्या पुस्तकाचो आनी एक प्रमुख विशय जावन आसा. सुरवेर आमी म्हळें आयडेंटिटी म्हणचो एक विशय ह्या पुस्तकांत आमकां बळान दिसून येता. त्या सांगता उत्पत्ती पुस्तकांतलेय थोडे विशय आमकां परत्यान हांगासर दिसून येतात. तिसऱ्यान निर्गमनच ह्या पुस्तकाचो आनी एक बळादीक विशय जावन आसा. आतां हांगासर निर्गमन म्हणटना आमी दोन रितीन समजून घेवं येता. एक फिजिकल डिपार्चर, भौतीक रितीन इस्रायल परजा इजिप्तांतून भायर गेली हें आमकां कळीत आसा. पुस्तक आमी स्टडी करतना आमी परत्यान तें समजून घेतलें. इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भौतीक रितीन इस्रायल परजा भायर गेली. होच विशय आमी आत्मीक रितीन घेवं येता. येदोळ म्हणसर इस्रायल परजा एक सामान्य परजा जावन आसली. ऑर्डिनरी पीपल. ह्या निर्गमना मुखांतर ऑर्डिनरी लोक आसलो वा ऑर्डिनरी इस्रायल परजा आसली ती आतां
देवा लागीं एक सल्लो करचे मुखांतर देवाची परजा जाता. त्या देखून हांवें वडल म्हळें एक राष्ट्राचो जल्म जाता. पळया, ऑर्डिनरी परजेतावन इस्रायल परजा भायर येता, निर्गमन जाता आनी एक देवाची परजा जावन जल्मून येता. भोव न्हू भणिनो, निर्गमन म्हणलो शब्द नव्या तेस्तामेंतांत आमकां पळोवंक मेळटा की खंडीत जावन खंयसर लुका सुवांचेर अध्याय 9 वळी 30 तावन 31 पर्यंत. लूक चॅप्टर 9 वर्स 30 to 31. थंयसर आमकां जेजूच्या रुपांतरा विशयंत वाचूंक मेळटा. थंयसर अशें सांगलां पळया, आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करताले, ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयंत ते उलयताले. पळया, जेजूच्या रुपांतरा वेळार एलिया आनी मोइजे दिश्टीक पडले आनी ते जेजू लागीं संभाशण करताले. खंयच्या विशया वयर? ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ह्या विशयंत. आनी हाचे वयर उल्लेख करून इगर्जमातेच्या फादर्स ऑफ द चर्च, जे कोणाक आमी मलगडे शिकोवणदार म्हूण लेखता, इंग्लिशान तांकां आमी फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा, ते अशें म्हणटात, मोइजेन लोकांक इजिप्तांतून सोडोवन देवा लागीं एक सल्लो करून एक नवी परजा जावन जल्माक हाडली. संवसारी बंदडेतावन देवाच्या स्वतंत्र भुरगीं जावच्या त्या एका अस्तित्वाक ताणें हाडलें. तशेंच नव्या तेस्तामेंतांत मोइजेच्या की वर्तो देवाचोच पूत जेजू आपणाच्या परजेक पातकाच्या बंदडेतावन नव्या बसयल्ल्या गांवाक हाडटा. खंयचो तो बसयल्लो गांव? सर्गींचें राज. निर्गमन ग्रंथाचो हिरो मोइजे, तशें जेजू ताच्याकी वर्तो हिरो आमकां हर एकल्याक पातकाच्या बंदडेतावन देवाच्या भुरग्यांच्या त्या स्वतंत्रपणाक हाडटा म्हणून इगर्जमातेच्या याजकांनी वा शिकोवणदारांनी फादर्स ऑफ द चर्च म्हूण जे कोणाक आमी सांगता तांणी सांगलेलें आसा. तर आतां इतल्यो सकड जराल संगती ह्या निर्गमन ग्रंथा विशयंत समजून घेतलेले उपरांत आमी पयलो अध्याय हातीन घेवया. खंडीत जावन ही मुळावी जाणवाई वा शिकोवण कितें आमी जोडल्या ती आमकां हे मुखले 40 अध्याय समजूंक आदाराचे जातले. तुमी ही शिकोवण मतीन दवरची. तर आतां निर्गमन ग्रंथाचो पयलो अध्याय, फर्स्ट चॅप्टर ऑफ एक्सोडस. थंयसर ह्या अध्यायाचें टायटल वा माथाळो अशें आसा, इजिप्तांत जाकोबाची संतत म्हूण. ह्या अध्यायाच्यो सुरवेच्यो 7 वळी इजिप्ताक कोण सकड आयले म्हळ्यार इजिप्ताक आयिल्ल्या इस्रायेलकारांची नांवां ह्या सुरवेच्या 7 वळींनी आमकां वाचूंक मेळटा. द इस्रायलाइट्स
हू मायग्रेटेड इनटू इजिप्ट. तर त्यो सुरवेच्यो 7 वळी आमी वाचया. ही ती नावां इस्रायेलाच्या पुताची. कांय तुमकां जळकलें गे? वय, हांवें येदोळूच तुमकां सांगलें, ह्या पुस्तकाचें नांव हेब्रेव भाशेंत वा एल्ले शेमोत म्हूण जाता. तें नांव ही ती नांवां म्हूण अर्थ दितात. पुस्तकाचे सुरवेचे शब्दूच हेब्रेव भाशेंत ह्या पुस्तकाक टायटल जाता वा माताळो जाता. तें आमी हांगासर आतां वाचलें. ही ती नांवां कोणाची? इस्रायेलाच्या पुताची, जे आपापल्या कुटुंबासोवें जाकोबा बराबर इजिप्ताक गेल्ले. हांगासर मुखार आमकां जे कोण इजिप्ताक गेल्ले तांची नांवां आमकां वाचूंक मेळटात. इजिप्ताक गेल्ल्या इस्रायेलकारांची नांवां वा आनी एका उतरांत सांगचें जाल्यार वंशावळ. आतां ही वंशावळ कितें करता की म्हळ्यार ह्या निर्गमन ग्रंथाक आनी उत्पत्ती ग्रंथाक एक कनेक्शन जाता, एक सोंको बांदता. तशेंच आमी पळयलें जाल्यार मातेव आनी लूक जेजूच्या वंशावळी विशीं उलयता. द जिनियोलॉजी ऑफ जीजस, जेजूची वंशावळ थंयसर आमकां दितात. त्या वंशावळी मुखांतर नव्या तेस्तामेंताक आनी पोरण्या तेस्तामेंताक एक सोंको बांदता. जेजूची वंशावळ मातेव आनी लुकाच्या वांजेलांत, पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी नव्या तेस्तामेंताक एक सोंको बांदतात. तशेंच हांगासर ह्या निर्गमन ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायाच्या सुरवेच्या वळींनी वाचूंक मेळची वंशावळ ह्या निर्गमन ग्रंथाक आनी बायबलाच्या सुरवेच्या पुस्तकाक उत्पत्ती ग्रंथाक एक सोंको बांदतात, एक लिंक हाडटात. कोण ते? रुबेन, सिमियोन, लेवी, जुदा, इसाकार, जेबुलोन, बेंजमी, दान, नफ्तली, गाद आनी अशेर. जाकोबाचे संततीची सगळी मेळून 70 जाणां जुजे पयलेंच इजिप्तांत आसलो. आतां हांगासर सांगलेल्या नांवांची पट्टी पळयली जाल्यार थंयसर जाकोबाच्या 12 जाणां भुरग्यांची नांवां आमकां वाचूंक मेळटात. जाकोबाक 12 जाण पूत न्ही. अब्राहम, ताचो पूत इजाक, इजाकाचो पूत जाकोब आनी ह्या जाकोबाची 12 जाणां भुरगीं. आतां हांगासर खंयचें ऑर्डर फॉलो केला? ही नांवां सांगता आसतना खंयचें ऑर्डर फॉलो केला? पयलें हांगासर लेयाच्या 6 जाणां भुरग्यांची नांवां सांगल्यांत. त्या उपरांत राहेल वा इंग्लिशांत रेचेल, तिच्या निमाण्या पुताचें नांव सांगलां. कोण तो? बेंजमीन. ताचे उपरांत राहेलाच्या साकरणी बिल्ला, ताच्या भुरग्यांची नांवां सांगल्यांत. 2 जाण पूत ताका. आनी त्या उपरांत लेयाची साकर्ण झिल्फा, तिचे मुखांतर जाकोबाक जल्मल्ल्या भुरग्यांची नांवां सांगल्यांत. आनी राहेलाचो मालगुडो पूत जुजे, ताचें नांव सांगलां. कळ्ळें गी? ही नांवां सांगलेलें रीत वा ऑर्डर अशें आसा. पयलें लेयाची 6 जाणां भुरगीं, ताचे उपरांत राहेलाचो निमाणो पूत बेंजमी,
त्या उपरांत राहेलाची साकरन बिल्ला तावन जल्मल्या दोगा पुतांचे नाव, आनी अक्रेक लेयाची साकरन झिल्फा हिचे तावन जाकोबाक जल्मल्या दोगा पुतांचे नाव, आनी अक्रेक राहेलाच्या मलगड्या पुताचे नाव जुजे. हे हांगसर आमकां आयकूंक मेळटा. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 6 अध्यायांती इजिप्ताक आयिल्ल्या इस्रायेलकारांची नांवां दिल्यात. हिंच नांवां ते आमी येदोळचो समजून घेतला. आनी थंयसर इजिप्ताक आयिल्ल्या इस्रायेलकारांचो वट्टू संख्यो सांगला की 70 जाणां म्हूण, 70. तशेंच हांगाय सांगला पळया, जाकोबाचे संततीची सगळी मेळोवन 70 जाणां. आतां 70 संख्यो बायबलांत कित्याक एक प्रमुख संख्यो जावन आसा, हाका एक अर्थ आसा. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 10 वळी 1 तावन 30 आनी 2 पर्यंत, जेनेसीस चॅप्टर 10 वर्सेस 1 to 32, थंयसर आमी पळयलें जाल्यार राष्ट्रांची नांवां दिल्यात. प्रत्येक जावन नोये, ताचे पूत आनी ताचे नातू, सन्स अँड ग्रँडसन्स, हांचे मुखांतर उपजल्लीं राष्ट्रां ओट्टू कितलीं? 70 राष्ट्रां. आतां हांगा जाकोबाचे संततीची 70 जाणां. आनी हांवें म्हळें बायबलांत 70 संख्यो एक प्रमुख संख्यो जावन आसा. तशेंच 10 आनी 7 नंबर 7 आनी 10 ही बायबलांत परफेक्ट नंबर्स, संपूर्ण संख्ये. सो द मल्टिपल ऑफ द परफेक्ट नंबर्स 10 into 7 कितली जाली? 70 जाली. 7 संख्यो आत्मीक परिपूर्णतेचो, स्पिरिच्युअल परफेक्शन. नंबर 10 परफेक्शन इन डिवाइन ऑर्डर, देवाच्या कामांत आसच्या परिपूर्णतेचो संकेत. 7 आनी 10 सांगता मेळटना 70 जाता, वैगी 70 जाता. आता 70 संख्या विशयींत थोडे दाखले पवित्र पुस्तकांत आमी पळोवचे जाल्यार नोये तावन वा नोयेच्या पुतां आनी नात्र तावन उपजल्ले जावन आसात 70 राष्ट्रां. हांवें म्हळें जेनेसीस चॅप्टर 10 वर्स 1 to 31 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच मोइजेक त्या पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या समुदायाक आदार दिवचे खातीर 70 मालगड्यांक विंचचे बरी देव आदेश दिता. उपरांत आमी पळयता जुदा बाबिलोनाच्या बंदडेंत 70 वर्सां कश्टता. हे आमकां खंयसर वाचूंक मेळटा जेरेमाया चॅप्टर 25 वर्सेस 11 to 12. त्या उपरांत नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळोवचे प्रमाणे जेजू 70 जाणांक विंचता आनी ताचे राज परगटूंक तांकां तो धाडटा. पळया 70 संख्येचो महत्व आनी हो संख्यो आमकां पवित्र पुस्तकांत खंयसर सकड पळोवंक मेळटा म्हूण आमी पळयलें. नोयेतान उपजल्लीं राष्ट्रां, ताचे उपरांत मोइजेक चलत्या आडाळत्यांत आदार दिवंक विंचून काडलेले 70 जण, जुदा बाबिलोनाच्या बंदडेंत 70 वर्सां कश्टता आनी नव्या तेस्तामेंतांत जेजू ताचे राज परगटचे खातीर 70 जाणांक नेमता आनी धाडटा.
70 संख्याचो महत्व. त्या भागांत थंयसर 11 मुळा जुजे पयलेंच इजिप्तांत आसलो. जुजे जाकोबाचो पूत राहेला मुखांतर ताका जल्मल्लो आनी जाकोबाक जल्मल्ल्या भुरग्यांच्या त्या एका ऑर्डरांत ताचें नांव 11व्या स्थानार येता. आनी जुजे विशयंत आमी येदोळूच आदल्या क्लासीनी समजून घेतला. मुखली बोर्ड 6वी आनी 7वी. जुजे आनी ताचे भाऊ मेले आनी तशेंच ते संततीची सर्व मेली. पूण इस्रायेलीतांची संख्या वाडली आनी सडली. ती इतली सडली आनी बलिश्ट जाली की तो देश तांणी भरलो. आतां ह्यो 2 वळी आमकां आदल्या आनी आतांच्या परिस्थितीक एक संबंध हाडटात, एक लिंक आसा करतात. जुजे आनी ताचे भाव मेले. त्या उपरांत इस्रायल घरांची संख्या वाडली की ती बलिश्ट जाली आनी सगळो देश भरूंक लागली. आता हांगासर सांगला पळया, इस्रायेलीतांची संख्या वाडली आनी सडली म्हणून. उपरांत परतून सांगला ती इतली सडली आनी बलिश्ट जाली की तो देश तांणी भरलो म्हणून. मुळाव्या अर्थान अशें सांगलां की इस्रायल्स सन bore fruit and swarmed and multiplied and proliferated greatly, so the land was filled with them. अर्थ कितें? आता हांगा कोंकणीन सांगलां की तांची संख्या वाडली आनी सडली म्हणून. हेब्रेव भाशेंत बायबल केन्ना बरयल्लो त्या भाशेंत न्यूमरस वा स्वाम्ड म्हणून सांगला. ते इंग्लीश शब्द हेब्रेव भाशेंत ते अर्थ दितात. आनी हे शब्द केदळा वापरतात गे म्हळ्यार कशे मासल्यो आनी किडयो वाडटात पळया तांची वाडावळ उल्लेख करूंक वापरचे शब्द हांगासर इस्रायेली तांची संख्या वाडली आनी सडली म्हणटना वापरल्यात. समजलें न्ही तुमकां? केन्ना किडयो वा मासल्यो वाडटात आनी तांच्या वाडवळी विशीं उलयत आसतना कसले शब्द वापरल्यात की तेच शब्द हांगासर इस्रायल परजेची संतत वाडली आनी सडली म्हणटना वापरल्यात. म्हळ्यार आनी एका अर्थान सांगचें जाल्यार कशें किडयो कशें मासल्यो वाडटात पळया त्या रितीन इस्रायल परजा वाडली म्हणून. म्हाका हांगासर एका कोवेंतांत घडलेल्या गणिताचो उडास येता. त्या पाद्रपाक कृशी करचें म्हळ्यार बारीच आशा. तोट लावचें, कृशी करचें आनी ताचें अशें एक प्लॅन आसलें की मासल्यो पोसिचे म्हणून. सो त्या कोवेंतांत आमचें कर्मलीत कोवेंत एक वडू टांक आसली आनी एक फोंडू. त्या देखून ताणें चिंतलें हो खाली असो फोंडू ही टांक कित्याक आमी मासली पोसूंक उपयोग करनो जोगे म्हणून. सो ताणें मासलेचीं पिलां हाडून थंयसर घाली. भोव न्ही भयणीनो, ह्यो मासल्यो इतल्यो वाडल्यो की उपरांत मासल्यांक भोवंक जागो मेळ्ळो ना आनी आखरेक त्यो मासल्यो थंयच मेल्यो.
आनी उपरांत माती घालून ती टांक बरीचे पडली. कित्याक घाण येताली म्हळ्यार इतल्या वेगान त्यो मासल्यो वाडल्यो की तांकां भोंवंकूच जागो ना. मागीर कितें जायतें मोरजेच. पळया तसल्या अर्थान हांगासर हें उतर सांगलां. मुळाव्या बायबलांत तसलो अर्थ येता. म्हळ्यार अर्थ कितें, तांची संख्या इतल्या मापान वाडली की ते सगळो देश भरलो. कशी ह्यो मासल्यो सगळी टांक भरली आनी तांकां मागीर भोंवंकूच जागो ना गे, तशें इस्रायल तांची संख्या वाडली आनी सगळो देश तांणी भरलो. तुमकां कळीत आसा केन्ना जाकोब आनी ताचे पूत आयिल्ले वेळार तांकां इजिप्ताच्या एका वांट्यान मात्र जिवंक सोडलें, कोणें झुजेन. पूण आतां ताची संख्या वाडली की सगळो देशच ते भरले. भोव न्ही बडी न्हू. जर इस्रायल परजा वाडली आनी सडली जाल्यार हाका एक कारण आसा. कारण कितें, उत्पत्ती पुस्तकांत आदाम आनी एवेक देवान रचलेले उपरांत कितें म्हणलें, वाडा सडा आनी संवसार बरा, बी फ्रुटफूल, मल्टिप्लाय, फिल दी अर्थ एंड सबड्यू इट. तशेंच तोचो आदेश उपरांत नोयेकी दिल्लो आसा. कित्याक नोयेच्या काळार सगळी सृश्टी देवान नाश केल्ली आनी एक नवी संतत नोये मुखांतर रचलेली आनी थंयसर परत्यान देवान होचो आदेश दिल्लो आसा, वाडा सडा आनी संवसार बरा. आनी उपरांत आमी पळयता अब्रामा कडेन देवान सल्लो केल्ल्या वेळार एक बेसांव दिल्लें आसा. कितें तें, मोळबाग दिश्ट लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रा मेज. आनी उपरांत देव म्हणालो, हेच परी तुजी संतत जातली. पळया देवान मनशाक दिल्ली बसवणी पाळली. तो प्रामाणीक, तो विश्वासी, तो केदीकच ताचें उतर पाळी नासता रावना. आनी जे कितें ताणें थंयसर दिल्ली बसवणी ती हांगासर आतां जारी जाते आसा. अब्रामाच्या काळार ती जारी जावंक पुरो, पूण तो देव विश्वासी. जे कितें आमी मागता त्या मागण्याचो फळ आमच्या काळारच आमकां मेळचो ना. पूण खंडीत जावन आमी उडास दवरूंक जाय, आमचें मागणें निर्फळ जावन वचचें ना. आमच्या मागण्याक फळ मेळटलोच. हांगासर हें सत आमी वळखून घेवचें. मुखार 8-14 इस्रायल परजेचें गुलामपण, दी एन्स्लेवमेंट ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ इस्रायल, मुखल्या 8-14 वळींनी आमकां वाचूंक मेळटा. आमी ते वाचया. झुजेची वळख नातलोलो एक नवो राय इजिप्तांत अधिकाराक आयलो. आमकां कळीत आसा केन्ना झुजेन ताच्या बापोय जाकोब आनी ताच्या भावांक इजिप्ताक हाडलें, त्या काळार आसल्या फाराव्याक तें बरें दिसलें आनी एका निर्दिश्ट जाग्यार तांकां वस्तेक सर्व सवलताय दिजे म्हणून ताणें झुजेक सांगलेलें आसा. पूण आतां कितें जालें, एक नवो राय इजिप्तांत आयलो आनी ताका झुजेची वळख नातल्ली. भोव न्ही बडी न्हू. इजिप्ताच्या रायांक ह्या निर्गमन ग्रंथांत आमी पळोवचे प्रमाणे फारावो म्हणटाले. इजिप्ताच्या रायांक फारावो म्हणून एक बिरूद आसलें. आतां इजिप्ताचे शब्द PERA म्हळ्यार
ग्रेट हाऊस व्हडलें घर म्हणून अर्थ. व्हडलें घर म्हळ्यार रायाचें वा रायाचें आस्थान, द पॅलेस ऑर कोर्ट ऑफ द इजिप्शियन रुलर. पूण जेजू येवच्या की 16 शतमाना पयलें 16th century BC हे नांव इजिप्तच्या रायाक आयलें. पेर आ म्हणलो इजिप्त भाशेचो शब्द व्हडलें घर, रायाचें आस्थान म्हणलें अर्थ दिता. उपरांत 16व्या शेंकड्यांत जेजू येवच्या की पयलें हें नांव इजिप्तच्या रायाक एक बिरुद जावन वापरतात आनी त्या नांवाचो इंग्लीश शब्द आसा फेरो. फेरो म्हळ्यार वा कोंकणीन फारावो म्हळ्यार इजिप्ताचो राय. आतां हांगासर सांगलां पळया, जुजेची वळख नातलो एक राय म्हूण. तेंच इंग्लिशांत कितें जाता की म्हळ्यार वा हेब्रेव भाशेंत कितें जाता की म्हळ्यार फेरो डीड नॉट नो जोझफ म्हूण जाता. बायबलाच्या मुळाव्या भाशेंत फेरो डीड नॉट नो जोझफ म्हूण. कोंकणीन सांगलां जुजेची वळख नातल्लो म्हूण. आतां बायबलाच्या भाशेंत टू नो म्हळ्यार सेक्शुअल इंटिमेसी वा कावनेंट इंटिमेसी म्हूण. ॲडम न्यू ईव म्हळ्यार आदावन एवे सांगता लैंगीक संभोग केलो म्हूण अर्थ. ती बायबलाची भास. लैंगीक संपर्काक सेक्शुअल इंटिमेसी म्हणटा. तशेंच कावनेंट इंटिमेसी म्हळ्यार एका सोल्ल्या मुखांतर एक दोन पार्टी सांगता येतात. कशें लैंगीक संभोगांत दादलो आनी स्त्री सांगता येवन एक जातात, तशेंच एका सोल्ल्यांत त्या सोल्ल्या मुखांतर दोग व्यक्ती सांगता येतात खंयचो एक उद्देश जारी करचे खातीर. आनी हो सांगता येवचो आनी एक जावचो तो विशय टू नो म्हणच्या शब्दा मुखांतर सुचायला. ॲडम न्यू ईव म्हळ्यार आदावन एवे सांगता लैंगीक संपर्क केलो वा संभोग केलो म्हूण अर्थ. आतां तोच शब्द हांगासर वापरला. फेरो डीड नॉट नो जोझफ म्हूण. म्हळ्यार कितें अर्थ की म्हळ्यार म्हाका भोवन आनी बडीनो, हो नवो राय येवच्या पयलें इजिप्तकारां आनी इस्रायला मदें एक संबंद आसलो, बरें अंडरस्टँडींग आसलें. पूण आतां नवो राय येतच तो संबंद ना जाला. त्या देखून ह्या नव्या रायाक इस्रायल परजा कोणची एक परकी परजा, थंयसर तांचे मदें बरो संबंद ना. हें आमी हांगासर समजून घेवची. जुजेची वळख नातलो एक राय म्हळ्यार कितें म्हणून आमी समजून घेतलें. नवी वळू ताणें आपले परजेक म्हळें, पळया इस्रायलाचे संततीचो लोक आमच्या की चड वाडला आनी बलिश्ट जाला. तांची संख्या चड अशी करूंक आमी तांचे विरोध एक बरो उपाय सोदूंक जाय. झूज बी उठत जाल्यार ती आमच्या दुस्माना सोवें एकवटतीत, आमचे विरोध झुजतीत आनी ह्या देशांतलीं पळून धांवतीत.
पळय मुखार भोव न्हू बडी न्हू हांगसर एक विशय आमी समजून घेवचे कितें तें इस्रायेलाचे पात्रियार्क अब्राम ताची बायल साराक भुरगीं आसलीं न्ही ना तिका भुरग्यांचें देणें सुरवेर मेळूंक ना भुरग्याक जल्म हाडूंक ती कश्टली ताचे उपरांत इसाक आनी एकलो पात्रियार्क ताची बायल कोण रेबेक्का की भुरगीं जावंक ना भुरग्यांक जल्माक हाडूंक ती कश्टली ताचे उपरांत जाकोबाची बायल राहेल वा रेचेल ही तेगाय भुरग्याक जोडूंक कश्टली पूण आतां पळया ती एका रितीन कितल्या जाणां भुरग्यांच्यो आवयो जाल्यात आनी इतल्या मापान तांची संख्या वाडली की ह्या फाराव्याक बेन दिसलें पळय मुखार भोव न्हू बडी न्हू इस्रायल पुर्जेची संख्या इतल्या मापान वाडली की फाराव्याक बेन दिसलें आतां हांगसर तो ताच्या लोकांक उद्देशून उलोवची भास पळया कितें म्हणटा तो आपले पर्जेक ताणें म्हळें पळया इस्रायेलाचे संततीचो लोक आमच्याकी चड वाडला आनी बलिश्ट जाला पळया येदोळ म्हणसर आमचे तुमचे म्हणचे वांटे नातल्ले पूण आतां हो राय म्हणटा पळया तांची संख्या आमच्याकी चड वाडल्या तांची संख्या चड नाशी करूंक आमी तांचे विरोध एक बरो उपाय सोदूंक जाय आमचे राजकीय मुखेली तुमी घेतले जाल्यार आमच्या देशान म्हूण न्ही हर एका देशान तुमी घेया तांची भास अशीच आमची आनी तुमची तुमी खंयचें एक इलेक्शन घेया खंयच्या एका राष्ट्राचें थंयसर तांणी वापरचो वाद खंयचो नॅशनलिझम राष्ट्रीयवाद म्हळ्यार आमी आमचे आनी ते पोरकी त्या देखून आमी आमचे आमचो राष्ट्र आमची भास आमचो धर्म आमची संस्कृती आमी उरयचे आनी हे ह्या आमच्या राष्ट्राक ह्या आमच्या संस्कृतीक विरोध नॅशनल आनी एंटी नॅशनल आमची भारताची तुमी परिस्थिती घेतली जाल्यार अधिकारांत आसचे पक्ष होच वाद मांडटा आमी ह्या देशाचे आमी हांगासर जल्मल्ले आमी ह्या धर्माचे हो गांव आमचो आमी नॅशनल आमी राष्ट्रीय आमच्या चिंतपाक कोण विरोध उलयता तो एंटी नॅशनल तो पोरकी तो आनी एका गांवचो तांची संख्या वाडते आसा आमची संख्या उणे जाते आसा त्या देखून आमी ह्या देशाचे कोण ह्या देशान मुळावे कोण एक जनसंख्या करीचे NRC नॅशनल रजिस्ट्रेशन ऑफ सिटीजनशीप ह्या देशाचे कोण म्हूण आमकां कळचे कित्याक आमचो संख्यो उणो जाते आसा पोरकी देशांतून आयिल्ल्यांचो संख्यो चडते आसा इमिग्रेंट्स मायग्रेंट्स हांगा तावन धांवडायचे कित्याक तांकां हांगाच अशें वाडोवंक सोडलें जाल्यार फाल्यां आमचे विरोध ते उपराडटीत आमकां ह्या देशांतून धांवडायतीत त्या देखून आतांच तांकां दामून दवरिचे पळया जे कितें आमच्या संवसारांत आमच्या देशांत आतां हो वाद चलता तो नवो न्ही तो हांगासर ह्या पवित्र पुस्तकाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतच आमकां पळोवंक मेळटा आमचे
आनी तुमचे, आमी आनी परकी, नॅशनल आनी एंटी नॅशनल. हिस्ट्री रिपीट्स म्हणजे ताका म्हाका भोव निबडिनो, चरित्र्या परत्यान परत्यान रिपीट जाता म्हणजे ताका. जे कितें आतां आमच्या संवसारांत, आमच्या समाजांत, आमच्या देशांत घडटा तें त्या काळारच घडलां. नॅशनल, एंटी नॅशनल, आमचे आनी आमचे न्हय आसचे, आमच्या धर्माचे आनी परक्या धर्माचे, आमच्या संस्कृतीचे आनी परक्या संस्कृतीचे. सो कितें करता तो, जडायेची वोजीं दिवन तांकां दमोवचे खातीर जबरदस्त माकादमाक तांचे वयर नेमले. अशें तांणी फाराव्याक पितोम आनी रामसेस म्हणली कोटारांची शेरां बांदली. पूण जितले चड तांणी तांकां दग दिली तितली चड ती संख्यान वाडली आनी विस्तारली आनी लोकांक इस्रायेलीतांची भिरांत दिसूंक लागली. देखून इजिप्तकारांनी इस्रायेलीतांक निष्ठुरायेन गुलामपणांत लोटून घाली. बरासो वावर तांकां दिवन तांची जिणी कोटसाणेन बरोशी केली. मातयेच्या आनी इट्यांच्या वावराक तांकां लायली. शेतांतली सर्व जिन्साची कामां तांकां दिलीं. हे परी इस्रायेलीतांनी कठीण गुलाम वावर करूंक तांणी तांकां बलात्कार केलो. भोवन निबडिनो, त्या काळार म्हळ्यार प्राचीन संवसारांत गुलामपण वा स्लेवरी जायत्या कारणाक लागून येताले. कशें एक व्यक्ती गुलाम जातालो, कशें म्हळ्यार झुजा मुखांतर एक राय आनी एका रायाचेर झुजता आनी त्या रायाक सुलवयता. तेन्ना सुलवयल्ल्या रायाच्या हाताखाल कोण सकड आसले तांकां जिखलेलो राय आपणाच्या देशाक हाडटा आनी गुलामा परी तांचे लागीं वावर करयता. पयलें कारण. दुसरें, चिंत्या एका गुलाम आवय बापयक भुरगीं जल्मली जाल्यार त्या भुरग्यांक स्वतंत्र ना, तांणी गुलाम जावनूच काम करीचें आसलें. तिसऱ्यान, एका भुरग्याक गुलाम जावन विकला जाल्यार पळया झुजेक ताच्या भावांनी गुलाम जावन विकल्लो आनी तेन्ना त्या भुरग्यान गुलामपणांतच दीस सारिचें आसले. आनी अखेरेक एक व्यक्तीन आपणाकच गुलाम जावन विकयत आसले. चिंत्या एका व्यक्तीन रीण काडून गेले आनी ते रीण ताच्यान फारीक करूंक जायना. तेन्ना तो कितें करता, आपणाकच विकता, त्या दुनियाक आपणाकच विकता आनी म्हणटा की हांव मरता पर्यान तुजी सेवा करता. आनी तेन्ना तो व्यक्ती त्या दुनियाचो गुलाम जावन वावर करूंक वेता. आनी अशें विविध रितींनी एक व्यक्ती गुलाम जावन वावर करचें प्राचीन संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा. आतां हांगासर इस्रायल परजेक इजिप्तकार गुलामपणान पळयतात. आतां हो विशय आमकां परतून उत्पत्ती पुस्तकाक व्हरता. जर आज इस्रायल परजा गुलामपणान कश्टता जाल्यार ह्या इस्रायल परजेचो एक वांटो, एक व्यक्ती उत्पत्ती पुस्तकांत गुलाम जावन कश्टल्लो आसा. तो कोण? झुजे. आनी ताका कोणें गुलाम जावन विकल्लो? ताच्याच भावांनी. पळया आज जे कितें हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा ताची एक सावळी आमकां येदळूच उत्पत्ती पुस्तकांत पळोवंक मेळ्ळ्या. त्या देखून हांवें वडलूच म्हळें उत्पत्ती पुस्तकाचे थोडे विशय आमकां ह्या निर्गमन ग्रंथांतय वाचूंक मेळटात.
आता हांची संख्या वाडता आसतना कितें जाता, फारो भियेता आनी म्हणटा हे आमचेरच उपराडटीत, आमच्या वैरींक सपोर्ट करतीत आनी एक दीस आमकां गुलामा परी पळयतीत. आमच्या देशांती आज मायनॉरिटी विरोध असलोच एक दूर आसा. प्रत्येक जण आमच्या क्रिस्तांव वैर म्हणटात की तुमी मतांतर करतात, तुमचो संको वाडयते आसात आनी एक दीस तुमी आमचेरच उपराडतात म्हूण. जावं आमचे विरोध जावं मुस्लिमां विरोध असलो एक अपवाद आसा. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार जनसंख्या पळयल्यार आमी त्याच जाग्यार आसा. आमची संख्या वाडलेली ना, पूण आमचे वयर असलो एक अपवाद घाला की तुमची संख्या वाडते आसा, आमची संख्या उणे जाते आसा. त्या देखून मतांतर करूं नजो म्हणून हर राज्य एक कानून हाडते आसा, एंटी कन्वर्शन लॉ. हांगा फरावेकी तशेंच बें आसलें, आमची संख्या उणे जाते आसा, तांची संख्या चडते आसा आनी हे पाल्या आमचे विरोधूच उपराडटीत. आतां हांगासर पळया, फाराव म्हणटा ह्या देशांतलीं ती पळून धांवतीत म्हूण, ह्या देशांतलीं ती पळून धांवतीत म्हूण. आतां पळून धांवल्यार ताचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले न्ही गे. आतां फाराव्याक बें कितें, इज्रायलाचो संको वाडते आसा आनी एक दीस ते आमचेर उपराडटीत म्हूण. तर ते तांचेंतल्या वचून दित न्ही, तें ताका नाका. एक कडच्यान ताका इज्रायलाची संख्या वाडचें पळोवन बें दिसता आनी दुसऱ्यान इज्रायलकारांक सोडूंक ताका नाका. सोडल्यार कितें जाता, तांचे वरवीं जें कितें काम करूंक जाता तें काम हांगासर करूंक जायना. पळया, इटांच्या वावराक, मातयेच्या वावराक आनी शेतांतली सर्व जिन्सांची कामां करूंक तांणी दिलीं. हे काम इजिप्तकार करनातले, कित्याक हे इज्रायलकार शेतकार जावन आसले. त्या देखून फाराव्याक तांची संख्या वाडों नजो, तशेंच तांकां काम करूंक जनी जाय. कोंकणींत एक असली गाद आसा म्हूण चिंता, आबान चलजे पूण आबाचें ब्यात जोरो नजो म्हूण. वा आनेका उतरान सांगचें जाल्यार आमी चलजे पूण आमच्यो वाणो जोरो नजो म्हूण. साद्य आसा गे. तसली गत ह्या फाराव्याची हांगासर जाल्या. आतां पळया, फाराव राय म्हणटा ते आमच्या देशतावन पळण धांवतीत म्हूण. इज्रायलकारांत इजिप्तांत पळण धांवचें कांय तरी प्लॅन आसलें गे. इज्रायल परजा सदांच कानानाक वचूंक आशेताली. इजिप्तांतच परमनंट जावन रावंक तांकां नाका आसलें. पूण आतांच विचार ते नातले. कितें म्हळ्यार देवान आब्रामाक दिल्ली एक भास आसा, जेनेसीस चॅप्टर 15 वर्स 13. थंयसर देव म्हणटा, हे तूं जाणा जा, तुजी संतत तिसो न्हय आसलेल्या एका देशांत परकी लोकां परी जियेतली. थंय तांकां गुलामा बरी पळयतले आनी 400 वर्सां तांकां कठिनायेन चलयतले. निर्गमन ग्रंथ आनी सा पाऊल प्रमाणे इज्रायल परजा सुमार 430 वर्सां इजिप्तांत गुलाम जावन कसटली. 430 years. भोवन निबडी न्हू. जुजेन ताच्या कुटुंबाक गोशानांत दवरलेले. इजिप्तकारांतून सपरेट विंगड जावन गोशानांत दवरलेले.
अनेक गजाल पळया हांगासर इजिप्ताच्या रायाचें नांव हांगासर सांगोना. फारावो राय म्हूण मात्र सांगला. फारावो म्हणजे रायाचें नांव न्ही, बगा रायाचो बिरुद. कित्याक नांव सांगोना? इजिप्तकारांच्या धर्मा प्रमाणे एकल्याक नांव वा नांवान आपोवचें म्हळ्यार तो ससनाक जियेता म्हूण अर्थ. फारावो हांगा ससनाक जिवंक आयिल्लो न्ही, पूण तेंच पळया हांगासर मोइजेचें नांव सांगलां आनी मोइजेचें नांव साल्वासावाच्या चरित्रेंत अमर उरतलें. फारावेचें नांव सांगोना, मोइजेचें नांव सांगलां. 12वी ओळ पळया. जितले चड तांणी तांकां दग दिली तितली चड ती संख्यान वाडली आनी विस्तारली. कितले चड कश्ट ह्या इजिप्तकारांनी इस्रायलांक दिले तितल्या मापान तांची संख्या वाडली. भोवन न्ही बडी न्हू, हो विशय आमकां उत्पत्ती पुस्तकांतय पळोवंक मेळ्ळा. कितले चड झुजेक कश्ट सोसूंक मेळ्ळे तितल्या चड मापान तो देवा थंय विश्वासी रावलो. आनी हें सत आमी आमच्या जिवितांतय समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. आमी इल्ले कश्ट आयिल्ले वेळार धडपडटा, सडपडटा आनी निराशी जाता. भोवन न्ही बडी न्हू, हे कश्ट आमकां आनीक ताच्या की वर्त्या कश्टांक फूड करूंक आदार दिता. पळया, आज जे कितें इस्रायल परजा हांगासर कश्ट अनुभव करता ते कश्ट तांकां हाचे की वर्ते कश्ट फूड करूंक तयार करता. त्या देखून हांगासर कितल्या मापान तांकां कश्ट सोसूंक मेळ्ळे तितल्या मापान ते वाडले, ते चंचल जाले ना, ते देदेस्पर जाले ना. त्या देखून ल्हान ल्हान कश्ट येता आसतना आमी सडपडचे न्हय, बरवसो सांचो न्हय. कित्याक हे कश्ट आनी मुखल्या कश्ट सोसूंक आदाराचे जाता. आतां कितें करतात हे 2 शेरां बांदच्याक तांकां गुलामा बरी ते वापरतात. खंयची शेरां ती? फाराव्याक पितोम आनी रामसेस म्हणली कोटारांची शेरां बांदूंक. भोवन न्ही बडी न्हू, फोर्स्ड लेबर वा गुलामा परी काम करोवचें, एका समुदायाक गुलामा बरी काम करोवचें, तशेंच झुजांत सलवल्ल्या व्यक्तींक वा सैनिकांक गुलामा परी काम करोवचें, हें इजिप्त गांवांत मात्र न्ही उरल्या प्राचीन संस्कृतींनी आसले रिवाज. आमी व्हडले व्हडलीं कोटी पळयता न्ही, फोर्ट, येदे व्हड फातरांनी ते बांदल्यात. कोणें बांदले ते? जे कोण झुजांत सलवले पळया सैनीक, तांचे वरना असलीं कामां करिल्लीं आसात. आनी अशेंच आमी हांगासरी पळयता ह्या इस्रायलकारांक असल्या गुलामपणाचें काम करूंक इजिप्तकार लोडटात. मुखार 15:20-2 ह्या पयल्या अध्यायाचो 11 वांटो, थंयसर इस्रायलकारांची संख्या उणें करचे खातीर फारावो आतां एक नवेंच योजन जारयेक हाडटा. कसलें तें? फॅरोस इवल प्लॅन फॉर पॉप्युलेशन कंट्रोल. आमी तें वाचया. इजिप्ताचो राय, रायाचें नांव सांगोना,
हाचो अर्थ कितें म्हूण हांवें तुमकां पयलें सांगलें. हेब्रेव वैजनी कडेन उलयलो. तांचे पैकी एकल्याचें नांव शिप्रा आनी एकल्याचें नांव पुवा. ताणें तांकां म्हळें, तुमी हेब्रेव स्त्रियांक प्रसूत करयत आसतना भुरगें चेरकोगी म्हूण पळया. चेरको जाल्यार ताका जीवशी मारा. चेडू जाल्यार ताका वांचूंक सोडा. पूण वैजिनी देवाक भियेल्यो. तांणी इजिप्ताच्या रायान दिल्ले आज्ञा प्रमाणे केलें ना आनी चेरक्या भुरग्यांक तांणी वांचूंक सोडलें. इजिप्ताच्या रायान वैजिनींक आपूंक धाडल्यो आनी तांकां विचारलें, तुमी अशें कित्याक केलें आनी चेरक्या भुरग्यांक कित्याक वांचूंक सोडलें? वैजिनींनी फाराव्याक जाप दिली, हेब्रेवांच्यो बायलो इजिप्ताच्या बायलां परी न्ही. त्यो भोव हुशार. वैजीन येवचे पयलेंच त्यो प्रसूत जातात. देवान वैजिनींक दया दाखयली. लोक सडत आयलो आनी भोव बलिश्ट जालो. वैजिनी देवाक भियोन सरल्यो देखून ताणें तांकां भुरगीं फावो केलीं. तेन्ना फाराव्यान आपल्या सगळ्या लोकांक आज्ञा दिली, हेब्रेवांक जल्मल्ल्या हर एक चेरक्या भुरग्यांक न्हंयत उडया, पूण चेडवां भुरग्यांक वांचूंक सोडा. फारावो इस्रायेलींची संख्या उणें करचे खातीर एकच प्लॅन करते आसा. पूण ताणें केल्लें प्लॅन एकी सक्सेस जातें ना. सो आतां आनी एक प्लॅन कितें म्हळ्यार जल्मल्ल्या चेरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारचें तसलें एक प्लॅन. आनी तें प्लॅन जारयेक हाडचे खातीर तो कितें करता, हेब्रेव वैजिनी कडेन उलयता. वैजिनी म्हळ्यार भुरग्याक प्रसूत जावचे वेळार स्त्रियांक आदार दिवचे तसलीं. आनी तांची नांवां हांगासर सांगलां. एकल्याचें नांव शिप्रा आनी एकल्याचें नांव पुवा. रायान तांकां आपोवन कितें म्हळें, चेरको जाल्यार जिवेशी मारा, चेडू जाल्यार वांचूंक सोडा म्हूण. पूण ह्यो स्त्रियो देवाक भियेल्यो. देवाक भियेल्यो. भोव न्हू न्ही. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 2 अध्यायांत चॅप्टर 42 वर्स 18 थंयसर जुजे आपणाकच आपणाच्या भावांक वळख करून दिता. त्या वेळार तो म्हणटा पळया, तिसऱ्या दिसा जुजेन तांकां म्हळें, हें तुमी करा आनी तुमचो जीव तुमी वाचयतल्यात, कित्याक हांव देव भिरांतीचो मनीस. हांव देव भिरांतीचो मनीस. अ मॅन हू फियर्स गॉड. आतां देव भिरांतीचो मनीस म्हळ्यार कोण? आपूण पातक करून देवाक अविधेय जावन सलनगी म्हणून भियोवचो मनीस. अ मॅन ऑर वुमन who fears offending God, carefully avoids sin and strives to live righteously, offering God the pleasing sacrifice of holy life. देवभिरांतीचो मनीस म्हळ्यार कोण? हांव देवाक विरोध जावन सलनगी म्हणून भियोवचो व्यक्ती. आनी त्या देखून तो कितें करता? तो पातक करिना. बदलाक देवाक मानता तसलें एक जिवीत जियेता. ताका आमी देव भिरांतीचो मनीस म्हणटा. द फियर ऑफ गॉड इज द बिगिनिंग ऑफ विजडम. देव भिरांतच जाणवायेचें मूळ म्हणटा सिरकाचें ग्रंथ. हांगासर देव भिरांत म्हणटाना
न्हय देव आमकां शिक्षा दिता, देव आमकां पिडा धाडटा म्हणचे एक नेगेटीव चिंता पो, बदलाक देव भिरांत म्हळ्यार हांगासर एक पॉझिटीव चिंता पळया. पाप साहेब आमच्या गांवाक आयलो जाल्यार आमी ताचे लागीं वचूंक भियेता म्हळ्यार पाप साहेब आमकां धरून मारता बडयता म्हणच्या अर्थान न्ही, बदलाक तो पाप साहेब तो व्हड मनीस म्हळ्यार तो आख्या इगर्ज मतेचो मुखेली म्हणजे तें एक भें, गौरवान्वित भें. तशेंच हांगा देवातय तसलें एक गौरवान्वित भें. आनी त्या देखून देवाक आमी केदींच फातका वरवीं दुखोवंक वचना. आनी तसलें भें ह्या स्त्रियांतय आसलें. त्या देखून मनशाक विधेय जावच्या की देवाक खाल जावन जिवंक ती मुखार सरल्यो. रायान सांगलें तांणी करूंक ना, बगार देवान मानता तसलें, देवाक मानता तसलें ती करूंक मुखार सरली. ती म्हणटात पळया, हेब्रेवांच्यो बायलो इजिप्ताच्या बायलां परी न्हय, त्यो भोव हुशार. वैजीन येवचे पयलेंच त्यो प्रसूत जातात. त्यो स्त्रियो घटमूट आसात. वैजींची कुमोक नासतनाच ती भुरग्याक प्रसूत जातात. वडला म्हळें पळया, हेब्रेव घरांच्या भुरग्यां पैकी भुरग्यांचें मरण उणें आसलें. स्त्रियो घटमूट आसल्यो आनी स्त्रियो घटमूट आसल्यो जाल्यार भुरगीं भलायके बरीत आसतात. पूण इजिप्त घरांच्या जल्मल्ल्या भुरग्यां पैकी 3 भुरग्यां पैकी 1 भुरगें मरतालें. इन्फंट मॉर्टॅलिटी रेट म्हणून. तांच्यो स्त्रियोय घटमूट नासल्यो म्हणून अर्थ जाता. त्या देखून हांगासर आमी एक लिसांव शिकोवंक आसा. गर्भांत वाडच्या भुरग्याचें पालन पोशण करचें तें स्त्रियेक, स्त्रियेच्या दादल्याक आनी कुटुंबाक जबाबदारी आसा. जर कुटुंबांत भलायके बरीत वातावरण आसा जाल्यार त्या कुटुंबांत वाडचें तें भुरगें भलायके बरीत जावन वाडटा. जर भलायके बरीत वातावरण आमी आसा करिना जाल्यार, चिंत्या बायले आनी घोवा मदें बरो संबंद ना जाल्यार, सुने आनी आवय मदें बरो संबंद ना जाल्यार, गर्भांत वाडच्या भुरग्या विशयींत बरी अभिप्राय त्या कुटुंबांत ना जाल्यार, आनी तें आमी बऱ्या उलोवण्या मुखांतर, बऱ्या संबंदा मुखांतर त्या भुरग्याक आमी कम्युनिकेट करना जाल्यार भुरग्या तें वायट परिणाम घालता. भुरगें भलायके बरीत जावन वाडोवंक साध्य ना. हें आमी मतीन दवरचें. भुरगें भलायके बरीत रितीन जल्माक येयचें जाल्यार, उपरांत भलायके बरी रितीन वाडचें जाल्यार आवयन, घोवान, बापायन आनी कुटुंबान तांचो पात्र खेळोवंक आसा. उडास दवरया म्हाका भोवन आनी व्हरती जबाबदारी आमकां आसा. केवल भुरग्याक गर्भांत वावोवच्या आवयक मात्र न्हय, हेरांक ही जबाबदारी आसा. आतां क्रेक फारो राय कितें म्हणटा, हेब्रेवांक जल्मल्ल्या हर एक चेडक्या भुरग्याक न्हंयत उडया, पूण चेडवां भुरग्यांक बांदूंक सोडा. खंयच्या न्हंयत उडया म्हणटा तो? इजिप्तांत आसली एक न्हंय, नाईल न्हंय. आनी ती जावन आसा जिविताचो संकेत. इजिप्तांत जिवीत हाडची न्हंय जावन आसा नाईल न्हंय. भोवन आनी भयणीनो, न्हंयांक जिविताचो संकेत म्हणून वापरलेले आसा. पळया, संस्कृती वा सिविलायझेशन म्हणून आमी कितें म्हणटा, वा मनशांची वाडावळ, शेरांची वाडावळ खंय जाता? न्हंयच्या देगेर जाता. कित्याक न्हंयच्या देगेर? न्हंयच्या देगेर उदक आसा. मनशाची वाडची जाल्यार उदक जाय. मात्र न्ही, उदका मुखांतर संपर्क जाता.
व्यापार जाता, वहिवाट जाता आणि तेन्ना एका शहरामध्ये आणि एका शहरामध्ये संपर्क वाढता. नया मुखांतर, दोणी मुखांतर, थारवा मुखांतर व्यापार वहिवाट जाता. त्या देखून संस्कृती वाडलेल्यो, सिव्हिलायझेशन वाडलेल्यो न्हंयच्या देगेर. तशेंच हांगासर ह्या इजिप्त देशांत नैल न्हंय जिविताचो संकेत जावन आसली. आतां कितें जाता पळया, ह्यो फारावो राय जिविताचो संकेत जावन आसल्या ह्या न्हंयक कितें करता, मरणाचें साधन जावन वापरता. तो म्हणटा चेरक्या भुरग्यांक ह्या न्हंयत उडया म्हूण. उपरांत आमी पळयतले देव इजिप्ताचेर कर्गां धाडटा आसतना एक कर्ग कितें जाता, ह्या न्हंयचें उदक रगत जावन बदलता. उडास दवरया. जिविताचो संकेत जावन आसली न्हंय फाराव्यान मरणाचें साधन जावन वापरचें हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. आतां पळया फाराव्याचें ऑर्डर. तो कितें म्हणटा, चेरक्यांक न्हंयत उडया, चेडवांक वाडोवंक सोडा म्हूण. आतां भुरगीं जल्मचीं आनी वाडचीं कोणा वट्टको, कोणाच्या गर्भान, स्त्रियेच्या गर्भान. तर ह्या चलया भुरग्यांकच न्हंयत उडयल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जाले न्ही गी, वय की न्ही. दादले मात्र उरतले, तांची संतत कशी मुखारसून व्हरता चलयो नान जाल्यार. हाका एक कारण आसा. कितें म्हळ्यार झुजेच्या काळार सक्कड भूंय फाराव्याक सेरवल्ली जावन आसा. हें आमी पळयलां. कितें म्हळ्यार थंयसर काण नातल्लें आनी तेन्ना लोक कितें करता, पयलें पयशे हाडून काण व्हरता, तेंय काण मुगदोलें. उपरांत जानवरां हाडून फाराव्याक विकता. तिसऱ्यान तांची आस्त आसली सक्कड हाडून झुजे मुखांतर फाराव्याक दिता आनी काण व्हरता. सो आतां इजिप्तांत प्रायवेट ओनरशीप नातलें, कोणा एका लागीं आस्त नातली. आस्त सक्कड कोणा लागीं आसली, फाराव्या लागीं आसली. हें आमी पळयलां हाच्या पयलें. सो इजिप्तांत लोकां लागीं आस्त नातली. आस्त आसली म्हळ्यार दोन वर्गाच्या लोकां लागीं मात्र. कोणा लागीं, एक इजिप्ताच्या याजका लागीं, इजिप्शियन प्रिस्ट, आनी दुसऱ्यान इस्रायल घरा लागीं. कित्याक इस्रायलांक गोशेन म्हणले कडेन झुजेन सपरेट रावयल्लें. सो ती आस्त तांची. इस्रायल घरा लागीं मात्र आस्त आसली, इजिप्ताच्या याजक लागीं मात्र आस्त आसली, इजिप्त घरा लागीं आस्त नातल्ली. सो आतां कितें जाता, दादल्या भुरग्यांक काडलें जाल्यार इस्रायलाच्यो स्त्रियो कोणा लागीं काजर जातले, इजिप्ताच्या दादल्या सांगाता. कितें म्हळ्यार आतां इस्रायलांत दादले नात. सो तांणी ऑटोमॅटीक जावन इजिप्ताच्या दादल्या सांगाता काजर जायचे. सो इजिप्ताच्या दादल्या सांगाता काजर जाता आसतना कितें जाता, जे स्त्रियांक मेळची आस्त आसली त्या आस्तीचो हक्कदार कोण जाता, इजिप्तगार दादलो. सो आखरेक इस्रायल घरांक तांची म्हणली आस्त ना जाता. सगळ्या आस्तीचो हक्कदार आतां इजिप्तगार जाता. आनी अशें तांच्या आस्तीचो हक्क काडचे प्रयत्न ह्या फारावेरायेच्या ह्या एक आदेशांत आसा. पळया कितलो चालाकी हो फारावो जावन आसा. झुजेन ह्या इस्रायल घरांक बरो जागो गोशेन दिल्लो. कृषी करूंक बारीच बरो जागो तो. सो आतां त्या जाग्यार आसचे हक्क
इस्रायल घरातावन ओढून घेवचे प्रयत्न फराव्याचे. प्रत्येक जावन इस्रायलाच्या स्त्रियांक इजिप्ताच्या दादल्या सांगता फोर्सपणान काजर करोवचे मुखान. फोर्स करणं म्हळ्यार हांगासर दादले नात, दादले असते इजिप्तान. सो तांच्या दादल्या सांगता काजर करोवचे मुखांतर ह्या आस्तीचो हक्क इजिप्त घरांक वेता, इस्रायल घार होगडायतात. दुसऱ्यान तांच्या दादल्या संगी काजर जाता आसतना तांची संस्कृती, तांच्यो रिती रिवाजी ह्या इस्रायल घरांनी पाळचे पडटा. अशें हो चेडवां भुरग्यांक वाचोंक सोडा म्हणच्या त्या एका आदेशा मुखांतर आपणाचें एक ते प्लॅन तो जारयेक हाडूंक प्रयत्न करता. कितलो हुशार आसा पळया आमचो फारावो राय. भोवन न्ही भयणीनो, फाराव्यान कितलें प्रयत्न केलें जाल्यार कसलें कसलें योजन हाडलें जाल्यार तें योजन यशस्वी जायना. बदलाक देव ताच्या परजेचेर बेसांव घालता. तें आमकां मुखल्या वांट्यांत वा दुसऱ्या अध्यायांत वाचूंक मेळटा. तर मगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयचो हो अध्याय आखेर करता आसतना कसलीं लिसांवां आमी शिकल्या वा कसलीं लिसांवां आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक प्रयत्न करयेत. पयल्यान पयलें, देव सदांच ताची भास पाळटा. तो विश्वासी आनी प्रामाणीक देव. आतां एक उलोवन उपरांत आनी एक उलोवचो वा दुसऱ्यांचो करचो देव न्ही. देवाच्या ह्या एका शेगुणाचेर वा सत्तेचेर आमी पातयेनी दवरूंक जाय. देव दिल्लें उतर आज पाळचो ना, आज तें जारयेक येवचें ना, पूण खंडीत जावन तें जारयेक येतलेंच. आमी म्हळें सारा, रेबेक्का आनी राहेल तांच्या जल्मा काळार तांकां जायतीं भुरगीं जावना. एका भुरग्याक जल्माक हाडूंकूच तीं कश्टलीं. पूण आज इतल्या व्हडो भुरग्यांची ती आवयो जाल्यात. पळय, देवान ताची बसोवणी पाळली. जे कितें आमी मागता, जे कितें आमी देवा लागीं विचारता, आमकां त्याच वेळार मेळचें ना, पूण बरोवसो दवरलो जाल्यार, पातयेनी दवरली जाल्यार देव ताचें उतर जारयेक हाडताच. दुसऱ्यान जे कितें कश्ट दगदणी ह्या इस्रायल परजेक इजिप्त घरांच्या हातांत शिकोवंक अनुभव करूंक मेळ्ळी, ते कश्ट, ती दगदणी तांकां घट करता, बळवून करता. कित्याक? मुखले कश्ट सोसूंक. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, जे कितें आमकां कश्ट आसात, जे कितें आमकां ह्या जिवितांत सोसूंक मेळटा, ह्या हंतांत सोसूंक मेळटा, तें आमकां जिविताच्या आनी एका हंतांत कश्ट दगदणी सोसूंक तयार करतात. एक शीप, एक तारू पोर्टांत, हार्बरांत बांदून घालूंक न्ही. तें तयार केल्लें काल्याक शोकेसीन दवरूंक न्ही, बदलाक दर्यांत वचून लारां फूड करूंक. तशेंच जें कितें आमचें जिवीत आसा तें शोकेसी भितर दवरूंक न्ही. जे कितें कश्ट आमकां आसात तें आमकां आनी एका हंताक तयार करूंक. भुरग्याक गर्भांत रावोंक बरें जाता, पूण भुरगें जल्माक हाडचें थंयसर गर्भांतच उरोंक न्ही. ताणें ह्या संवसारी येवचे, वाडचे, सडचे आनी फळ दिवचें म्हूण. तशेंच आमचे कश्ट आमकां आनी एका हंताक तयार करता. त्या देखून देदेस्पर जायनासतना, निराशी जायनासतना ते सोंसणिकेन सोसूंक आमकांच घट करया, आमकांच बळवून करया. तेन्ना ह्या कश्टांच्या की आनी एक व्हड कश्ट येता आसतना ते सोसूंक आमकां आदार जाता. ही लिसांवां
2 लिसांवां तुमचे मुखार हांवें प्रस्तूत केल्लीं. तुमकांय हेर लिसांवां जोडूंक वा समजूंक मेळ्ळ्यान जाल्यार ती तुमी म्हाका बरोवन धाडी येता वा ह्या यूट्यूबाच्या कमेंट सेक्शनांत थंयसर बरोवं येता. हेरांक ती लिसांवां समजूंक पाळूंक आदार जातलें. तर ही क्लास आज सोंपयत आसतना देवाचो आदार आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आईच्या ह्या क्लासी खातीर आमी तुका दिन वाचता. ह्या क्लासींत कशें तुवें तुजे परजेचेर बेसांवां वतलीं, त्या परजेक नास करूंक फाराव्यान मांडलेली हर योजना तुवें दुस्पटायलें आनी तुज्या परजे मुखांतर तुजें साल्वासावाचें येवजन कशें तुवें जारयेक हाडलें म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलें. ह्या तुज्या साल्वासावाच्या येवजनेचेर आमी भरवोसो दवरूं, तुज्या सक्तीचेर पातयेनी दवरूं आनी सर्व संगती तुका पातयेंतल्यांच्या बऱ्याक पडटात म्हणच्या भरवशान जिवंक आमकां तुजो आदार दी. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी पळ. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. तुमकां समेस्तांक ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्याक देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या क्लासीक तुमी येता आसतना दुसरो अध्याय वाचून येवचो. तशेंच ही क्लास हेरांक तुमी फॉरवर्ड करचें. ह्या क्लासी विशयंत हेरांक तुमी सांगचें. देव बरें करूं. मुखल्या क्लासीन सांगता मेळटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, मोगाचो.